गोव्यान आयज ॲडवोकेट प्रोटेक्शन ॲक्ट हाडपाचे प्रक्रियेक सरकारान सुरवात केलेली आसा. त्या खातीर सरकारचें अभिनंदन. पण सरकारान हो जो कायदो आसा तो बेगिनात बेगीन गोंयांत अंमलात हाडपाक जाय. ताचें कारण अशें, वकिली हें एक नोबल प्रोफेशन आसा. गेल्या अनेक दिसांनी आमच्या लक्षांत येयलेलें आसा की गोंयांत वकिलांचेर हल्ले वाडपाक लागल्या. वकील सायड इन्स्पेक्शनाक वयतात, त्या वेळाचेर वकिलांक जखमी केले वतात, वकिलांक गाळयो घातल्यो वयतात. अशे अनेक प्रकार गोंयांत अनेक ठिकाणी वाडपाक लागलेले आसात. इतलेंच न्ही, अनेक वकिलांक अशे अनुभव येयल्यात की एखादी केस घेतल्या उपरांत अनेक वकिलांक धमक्यो देखील येयल्ल्यो आसात ती केस सोड म्हणून. इतलेंच न्ही तर वकिलांच्या कुटुंबाकय धमक्यो येयल्ल्यो आसा. आनी ताका लागून अशा प्रकारचो कायदो येवप ही खरी म्हणजे काळाची गरज आसा. तुमी एक लक्षांत दवरा, एका वकिलान एखाद्या व्यक्तीची केस घेतली आनी ती केस घेतल्या उपरांत नंतर सिद्ध जालें की तो व्यक्ती गुन्हेगार आसलो म्हणून तो वकील गुन्हेगार न्ही. वकील फक्त त्या व्यक्तीची बाजू मांडटा. हें तुमी लक्षांत दवरा. तुमी लक्षांत दवरात, आतंकवादी कसाबान मुंबयचेर हल्लो केलो, कसाबाक पकडलो गेलो आनी त्याच्या नंतर कसाबाक न्यायालयान तेजी बाजू मांडपा खातीर भारतीय न्याय वेवस्थेन ताका वकील दिलो. ही भारताची घटनाच सांगता की प्रत्येक व्यक्तीक आपली बाजू मांडपाचो जो अधिकार आसा तो दिलेलो आसा. आनी तो बाजू आपल्या मांडल्या नंतर व्यक्ती दोशी आसा का ना ती न्यायाधीश ठरयता, वकील ठरयना. आनी वकिलाक ठरोवपाचो तो अधिकारय ना. आनी म्हणून हो जो कायदो आसा ॲडवोकेट प्रोटेक्शन ॲक्ट हो काळाची गरज आसा. कारण त्याच्या ह्या ॲक्टाक लागून वकिलांच्या भितर एक सकारात्मक उर्जा येतली. इतलेंच न्ही, अनेक वकील असे आसात जे आपलो जीव धोक्यात घालून ही आपले वकिली प्रोफेशन सांबाळटात. हांव जाणा, हांव जेन्ना ज्युनियर आशिल्लो त्या वेळाचेर आमची कमाई सुद्दां कांय नाशिल्ली, आमकां कोण कितें दिनाशिल्लो. आनी ते कश्ट करून ते वकिली पेशांतल्यान मोठे जातात. इतलेंच न्ही, तुमकां सांगता की वकिलांक आयज ते वकील रिटायर जाल्या उपरांत पेन्शन सुद्दां ना, पेन्शनाची वेवस्था सुद्दां ना. हांव गोंय सरकार कडेन मागतां की गोवा सरकारान जे वकील ह्या कामांतल्यान रिटायर जाता त्यांच्या खातीर एक पेन्शनी खातीर कितें तरी एक स्कीम काडची. ती खूब गरज आनी आवश्यकता आसा. इतलेंच तुमकां सांगता. आनी त्या बरोबर गोंय सरकारचे परतून एकदां आभार मानता आनी मागणी करता की हो जो ॲडवोकेट प्रोटेक्शन ॲक्ट आसा तो गोंय सरकारान बेगिनात बेगीन लागू करचो. धन्यवाद.